करतात आयजूय आमचे मदेकात आसा आमचो हुस्को दिता आयजूय आमच्यो गरजो ह्या आपल्या पुता लागीं व्हरून पावयतली आनी आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद धाडटली हो तेरसाचो कोण आमी तिच्या मानाक भेटयता तेन्ना आमचे कुटुंब आमचो वावर धंदो आमची भलायकी आमचे समुदाय सगळे तिच्या आदीन करुया आमी मांडोवपा ह्या समुदायाचेर दुसऱ्या आमच्या कोटोक आसतल्या त्याय बाबा भयणाचेर आनी आम्हा सोमेस्तांचेर हांगा एकठांय जाल्ल्यांचेर रोजाय सायबिणीचे उलोवणी देवाचो आशिर्वाद मागून आमी ह्या देसाच्या कोणाक वांटो दिवया चवथो संतोसाचो मिस्तेर आंतवार मारिया बाळका जेसूक व्हरता आनी भेटयता देव घेतला आनी दिता ताका सांत सिमावाच्या हातान सगळीं बरोबर आमच्या बापा सोयीच्या तेजें नांव पवित्र जावं तेजें राय जावं तेजें कुशीक स्वर्गांत जाता तेजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राय आमी आनी आमचे सुदारणांक पोशिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांणी पळोवंक नाका नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर चिताय आसा दुसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पोचे येसू नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर चिताय आसा दुसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पोचे येसू नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर चिताय आसा दुसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पोचे येसू